positive only for this reason that his whole life he was very positive with what he was doing on his everyday life, whether he was in opposition with 4 MLAs, with 10 MLAs, when he became the chief minister of the state where I was part of it as a MLA, his mind was always be positive. तो केन्नाच म्हणनासलो तुझे काम जावचें ना म्हणून. तो सदांच म्हणटालो शुक्रारा दीस आपल्या उगडासकोर हो यो तूं, नाल्यार परत म्हणटालो ब्रेस्तारा दीस यो. आनी त्या ब्रेस्तारा दीस जर तर काम जायना जाल्यार परत फुडलो शुक्रारा दीस यो म्हणटालो. म्हणजे 8 दिसां नंतर तो जर कोण तापला जाल्यार तेका थंड करपाचो हो एक उपाय. असले व्यक्तिमत्व जे आम्ही आयज उगडास करता त्याच्या जल्माच्या दिसा गोंयभर लोकांनी उगडास धरूंक जाय ह्या मनशाचो. थिंकींग तेजे फॉरवर्ड आसले. अटल सेतू तेणे पयलीं बांदलो, काम सुरवात केलें, कित्याक तो जाणा कितले कंजेशन वाडटले पळय. तेजे सदांच विचार आसले की गोंय अशेंच उरचें सुंदर आणि सोबीत आणि हितून मिनिमम इन्फ्रास्ट्रक्चर हाडचो आणि सगळ्या लोकांक ऑपॉर्च्युनिटी फॉर बिझनेसीस दिवचे यंग युथाक. अशें तेणें कितलेशेच योजना ज्यो चालू केल्ल्यो आहा आमच्या गोंयान ते दुसरे स्टेटींनी पावल्यो. आतांच प्रायम मिनिस्टरान जे बिहाराक 15,000 बायलेक दिले ती योजना गोंयान मनोहर पर्रीकरान 2015 कितें सुरवात केली. जी जाणट्यांक पयशे येता आतां स्टेटींनी, खुबशे स्टेटींनी आतां येवपाक लागल्या, ते आमी 2002 कितें सुरवात केली मनोहर पर्रीकरान. म्हणजे अशें तेजे विजन, अशें तेजी चिंता बारीक लोकां खातीर, गरीब लोकां खातीर, जाणट्या खातीर, जे स्पेशल चिल्ड्रन आहा तेंच्या खातीर, सगळ्या घटकांक, सगळ्या बारीक लोकांचो विचार करून तेणे हो स्टेट फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केलो. आनी आयज आमी तेजे पावल एक पावल तेजे आमी मारता.